लायव्हलीहूड सेंटर हे पयल्यारूच कळटा कितें तें म्हणजे तरेतरेचे प्रॉडक्ट जे आमचे महिला करता ते सिटीनूच हे म्युनिसिपालिटीन स्पेशली हो जागो दिल्लो आसा हे करपाक हांव उननीत परबी दिता सगळे हांगा आसा तांकां बाब गिरीशाक तेजे सगळे कावन्सिलरांक तशेंच आमचे आमदार बाब दाजी की शहरान आनी सिटीनूच हो सेंटर तांकां कितें तरी ल्हान तरी तांचो वेवसाय जालो जाल्यार एक मार्केटिंग करपा खातीर हांगा हें दिलें म्हणून सगळ्यांक खबर आसा आमचे माननीय प्रधानमंत्री महिलांक कितले प्रोत्साहन दिता ते कितें कितें स्कीम केला आनी प्रत्येक भाशणान सुद्दां तेजें मेन्शन आसता कित्याक जेन्ना महिला मुखार सरता समाजान आख्खो समाजाकूच बरें पडोन ती सोसायटी दुसरेच भाशेन जाता म्हणजे आमची सोशल सोसायटी आनी लोकांक सगळे होदान बरेपण मेळटा आनी हांव समजता 2 पयशे आनावड घरा बसून तांकां तरी करपाक एक संदी मेळटा ही सगळ्यांक एक बरी गोश्ट जावन आसा आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता मार्मागोवा म्युनिसिपल कावन्सील की आज हें करपाक हिंगा शक्य जालें म्हणून तांकां खरें तेंची तोखणाय करपा सारकें आनी असले इम्पॉर्टंट एक बरें पॅकेजींग जावपाक जाय तेंचे प्रॉडक्टाचे आनी बरें मार्केटींग फक्त असले सेंटर येयले म्हणूच जायना यू हॅव टू मार्केट इट ऑन अ नेटवर्क यू हॅव टू डू डिजिटल मार्केटिंग सो दॅट युअर प्रॉडक्ट रिचीज ऑल ओवर द वर्ल्ड हें तरी जालें तेन्ना तांकां विक्री ऑटोमॅटीक जातली आनी एक व्हडली संद तांकां मेळटली 2 पयशे आहा ते 4 पयशे कमोवपाक ते जातले म्हूण हांव आशा धरून तांकां परत कॉंग्रेच्युलेट करता ऑल द व्हेरी बेस्ट ती लायव्हलीहूड सेंटर हे पयल्यारूच कळटा कितें तें म्हणजे तरेतरेचे प्रॉडक्ट जे आमचे महिला करता ते सिटीनूच हे म्युनिसिपालिटीन स्पेशली हो जागो दिल्लो आसा हें करपाक हांव उननीत परबी दिता सगळे हांगा आसा तांकां बाब गिरीशाक तेजे सगळे कावन्सिलरांक तशेंच आमचे आमदार बाब दाजी की शहरान आनी सिटीनूच हो सेंटर तांकां कितें तरी ल्हान तरी तांचो वेवसाय जालो जाल्यार एक मार्केटिंग करपा खातीर हांगा हें दिलें म्हणून सगळ्यांक खबर आसा सिटी लायव्हलीहूड सेंटर हांगा ओपन जाला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं म्युनिसिपालिटीक जाणें आपल्या आवारा भितर तांकां एक स्पेस दिलो आनी जी आमच्यो महिला आसा तांकां खंय तरी एक संद दिली आपले प्रॉडक्ट्स ते जी कितें घरा करता सेल्फ हेल्प ग्रुपा थ्रू तें प्रदर्शन करपा खातीर दीस इज इन ट्यून म्हणजे आमचो प्रधानमंत्री सदांच म्हणटा वोकल फॉर लोकल म्हणून आमचे लोकल जी खाणां आसा नाजाल्यार लोकल कितें आसा ती आमी प्रमोट करपाक जाय आयच्या काळान जेन्ना आमी पळयता की इतले मोठ्या प्रमाणात दुयेंसां आसा कितें आसा आमी जे कितें भायले खाता ते आमकां खबर नासता तातूंत कितें कॅमिकल्स आसता कितें हें आसता आनी त्या खातीर सगळे इवन डायटिशियन आज सगळेच जेन्ना डायट तुका सांगता तेन्ना ते म्हणटा जे आमचे पुर्वज खाताले जे आमचे पयलींचे लोक खाताले जे आमी घरा कडल्यो वस्तू आसताल्यो त्यो खाल्यो जाल्यार आमकां खंयच माल पडूंक शकना आनी आमचें आरोग्य आनी बरें जावंक शकता आनी त्या खातीर आज जो एक ह्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी एक सेंटर तांकां मेळ्ळा म्हाका दिसता एक बरी गजाल म्हणजे वास्कोकारांक पसून बरी गजाल की एका स्पॉटार तांकां सगळें मेळूंक शकता फुडें आतां गणेश चतुर्थी येता सप्ताह येता तेन्ना तांचो मोठ्या प्रमाणार आनी सेल बरो जावंक शकता आनी आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हें सगळें घरगुती खाण हातूंत भितर कसलीच कॅमिकल्स ना हातूंत भितर कसलीच बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आमकां जिवनाक हानी करूंक शकता तसली ना आनी ती सगळी म्हणजे खोबरेल तेल पसून घरा कडेन काडिल्ली आसा सो हाचो फायदो म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमच्या मुरगांवकारांनी घेवचो आनी हें जेन्ना आतां परमनंट पयलीं आमी पळयताले की खंय खंय वाठारांनी ते घालताले आतां हो परमनंट सेंटर आशिल्ल्या कारणान आनी म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन हो परमनंटली तांकां दिलो सो तांच्या खातीर एक बरी गजाल सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी खंय आपलें सामान आसा तें हांगा डिस्प्ले करपाक जाता आनी तांचो सेल बरो जावचो जशें सरान सांगलां ब्रँडींग बरें जालें जाल्यार तांकां आनी खूब चड करूंक शकता आनी आयच्या जगान जेन्ना मार्केटिंगूच व्हडलें हें आसता तेन्ना तांचे कडेन मागता की जाता तितले तुमचे प्रॉडक्ट्स मार्केटिंग बरें करात आनी करून तुमकां गिरायक बरें जातलें हांव सगळ्या कॉन्सिलाक देव बरें करूं म्हणटा तांकांय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी बरें जावचें म्हणून आज हांगा सिटी लायव्हलीहूड सेंटर हांगा ओपन जाला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं म्युनिसिपालिटीक जाणें आपल्या आवारा भितर तांकां प्राऊड मुवमेंट हो आमच्या आयज मुरगांवा खातीर आनी हांव व्हेरी थँकफूल टू आमचो पालक मंत्री तसोच आमचो पंचायत मिनिस्टर मोबीन सर आनी आमचे वास्कोचे आमदार बाब दाजी साळकर हे लायव्हलीहूड जो सेंटर आमी जो काडला तेंच्यांनी हाजीर लावन तेंचें इनॉग्रेशन केलें म्हणून तेंचे खरेंच मनाक आज आसून देव बरें करूं म्हणटा आयज बरी खुशाली गजाल बाबा आमचे लोकल जेन्ना आपणाचे कितें वस्तू जेन्ना ती घरान करता आनी पौश्टीक जी सगळी आसा ते लाडू आसूं चकरी आसूं जी आतां तांकां खंय ना खंय तांकां एक
खंय बसोंक मेळना, जागो ना म्हणून वयर आमी खंय तरी आमचे कडसून म्युन्सिपालिटी कडसून आमी तांकां एक प्रोवायड केला. नंदिता आनी आमचे लक्ष्मी तेचेर खूब भर घेतला आनी तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतल्या. इवन आमच्या कावन्सिलरांनी तांकां सपोर्ट खूब केला. म्हणून हांव मागता सगळ्या महिला लागीं तेंच्यांनी कसलो आपलो प्रोडक्ट हांगा हाडून तेंच्यांनी विक्री केली जाल्यार आमकांय बरें जातलें. तांकां तेंच्या घरान खंय तरी तेंच्यांका 2 पयशे पावतले आनी पोटा पाळणा खातीर खंय ना खंय तरी धंदो करूंकूच जाय आनी ती फॅसिलिटी खंय नासता कारण आमी हो सेंटर आमी ओपन केला. सर आनीक कितें हेचेर आनीक कितें लागता जाल्यार आमी तुमचे कडेन अवश्य येतले. तुमी आमकां मातशी मदत करची. म्हणून इतलेंच सांगता. थँक्यू व्हेरी मच. तुमी तुमचो किमती वेळ हांगा दिला आनी तुमी येयले म्हणून. प्राऊड मुमेंट हो आमच्या आयज मुरगांवा खातीर आनी हांव व्हेरी थँकफूल टू आमचो पालक मंत्री तसोच आमचो पंचायत मिनिस्टर मोबीन सर आनी आमचे वास्कोचे आमदार बाब दाजी सालकर. हे लायव्हलीहूड जो सेंटर आमी जो काडला तेंच्यांनी हाजीर रावन तेंचें इनॉग्रेशन केलें म्हणून तेंचे खरेंच मनाक आज आसून देव बरें करूं म्हणटा. आयज बरी खुशाली गजाल बाबा आमचे लोकल जेन्ना आपणाचे कितें वस्तू जेन्ना ती घरान करता आनी पौश्टीक जी सगळी आसा ते लाडू आसूं चकरी आसूं जी आतां तांकां खंय ना खंय तांकां एक खंय बसोंक मेळना, जागो ना म्हणून वयर आमी खंय तरी आमचे कडसून म्युन्सिपालिटी कडसून आमी तांकां एक प्रोवायड केला. नंदिता आनी आमचे लक्ष्मी तेचेर खूब भर घेतला आनी तेंच्यांनी खूब मेहनत घेतल्या. इवन आमच्या कावन्सिलरांनी तांकां सपोर्ट खूब केला. म्हणून हांव मागता सगळ्या महिला लागीं तेंच्यांनी कसलो आपलो प्रोडक्ट हांगा हाडून तेंच्यांनी विक्री केली जाल्यार आमकांय बरें जातलें. तांकां तेंच्या घरान खंय तरी तेंच्यांका 2 पयशे पावतले आनी पोटा पाळणा खातीर खंय ना खंय तरी धंदो करूंकूच जाय आनी ती फॅसिलिटी खंय नासता कारण आमी हो सेंटर आमी ओपन केला. सर आनीक कितें हेचेर आनीक कितें लागता जाल्यार आमी तुमचे कडेन अवश्य येतले. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा लोकांक फायदो जाला की लोकल जे आहा तेंच्यांनी जी आयज आपली हांगा जी कला म्हणजे खाण ती आपली दवरता ती लोकांनी तांकां प्राधान्य घेवचें. कारण आतां फेस्टिवल सिजन स्टार्ट जातलो नागपंचम गणपती तेन्ना लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय त्या भशेन लोकांनी लोकलांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. इतलेंच. धन्यवाद. आसा